होते रे होते. ते कोणाक गेले. तो कोणाक गेला तो तुका दिसता. आनी जर तर हे PWD आनी जर हेजेर तर हे एक्शन घेना जाल्यार हांव FIR करतलो म्हणून हेचेर प्लस सगळे मिनिस्टर टोटल पंचायतीचेर प्लस मिनिस्टर सगळ्यांचेर आनी PWDचेर हांव FIR फायल करतलो कोण मरत जाल्यार. ते तुमकां दिसता ना दोळे फोडून येवन ताबडतोब एक रस्तो PWD कारभार बंद करपाचो आनी हें काम करपाचें. कित्याक आनी कोण मेलो ही FIR करतलो. हे पळय हे सगळे कोसाळ आयल्या दोळे फोडून दिसना पळयात कोणशाक कितें दिसतात तें. अरे केन्ना हे 2 दिसां भितर शुवर कोण ना कोण मरतलो आनी हांव FIR फायल करतलो मेन म्हणजे PWDचेर आनी PWD मिनिस्टराचेर आनी MLAचेर. तुमी पळय ताबडतोब करिना जाल्यार 2 दिसां भितर पयलीं ब्लॉक कर आनी मागीर सांग पळय गाडयो खंय वयता आनी खंय लोक ट्युरिस्ट बी तेंची तर फॅमिली धाकटी भुरग्यां मेली कोणाक रडटले. तुमकां मात्तूय कळना. अरे अक्कल घ्या रे. काय पयशांनीच नासतात रे. आनी तुमकां कांय गावना हेजेर हे रस्ते केले ते रस्ते सुद्दां सारके ना. आज त्या कॉन्ट्रॅक्टरान चेक करता शिमी पळय खंय वायट वयर सरता ती. हांव मागता लोकां कडेन बंद करा वचपाचें आनी तांकां बेगीन ताबडतोब नाल्यार हांव FIR 100% फायल करतलो पंचायती प्लस सगळ्यांचेर.